आमी खंय तरी पळयता क्रूड ऑयलाचो बॅरल जो आशिल्लो जे काँग्रेस टायमाक आशिल्लो ती रेट आजून पासून तशीच आसा जाल्यार कित्याक वाडलो असो दिसता तुका? कितें आसा ना मरे ह्या सरकाराक न्हू क्रूड ऑयल ज्या वेळार थंय आसलेले पळय न्हू तेन्ना सरकार आपूण येता हेतून राजकारणान येता हे सरकार आतां तेतून तांकां रामदेव बाबाय आसतलो हय सपोर्ट करपाक अण्णा हजारे आसतलो अशे जायत्या लोकांनी हांकां सपोर्ट केल्लेलो म्हारगाय इतली तितली म्हणून बोवाळ मारतालो त्या वेळार सिलिंडर सुद्दां 400 रुपयान आसतलो बोवाळ मारताली रस्त्यार सगळीं अप्सरा देंवताले सगळें अशें आज तूं पळयशी सेम रेटान पूण तरी सुद्दां आमकां पेट्रोल म्हारग 100 वयर गेलो हय ह्या 11 दिसां भितर 100 वयर गेलो पूण सरकार कितें आसा खबर आहा दुखती रथ पे उंगली रखताय म्हणजे तुका खंय दुखतलें पळय न्हू थंय तो बोट दवरता आनी तुका हाय हाय करपाक तो नंबर 1 आसा कारण आसा तेका आमकां खबर आसा आमकां गाडी घेवन भोंवपाकूच जाय आमकां खंय तरी वचपाकूच जाय लोकांनी गाडयो घेतलेली आहा मोटरसायकली घेतलेले आसा आनी लोक कशेय करून त्यो गाडयो काय घरा कडेन दवरचे ना पेट्रोलाची गाडी तरी बंद दवरलेले वर्सभर काय जायना पण डिझलाची गाडी 6 म्हयने सुद्दां दवरलेली ती पिड्ड्यार जाता म्हणून आयकता आमी बरोबर हेका लागून दुखती रग पे उंगली रखना हे सरकार प्रत्येक मनशाच्या दुखती रगाचेर वता आतां फाटल्या दिसान आमी सांगलेले की युद्ध पळय आसा जे जाता ते फक्त एक नाटक कित्याक तर हांकां डिझलाचे पेट्रोलाचे गॅसीचे पयशे वाडोवन जाय म्हणून हे केलां सरकार त्या वेळार सांगतालो तो रामदेव बाबाय सांगतालो की 35 रुपयान तुमकां आज 60 रुपयान जे तुमी पेट्रोल घेता ते 60 रुपयान घेता म्हणून त्यांचो 6,000 हां 6,000 6,000 ते बॅरल, घेताले बॅरल. बॅरल घेताले पण आमकां कशें पडटाले ते सांगता आमकां 60 रुपयांनी आमी तेन्ना घेताले तो म्हणटालो तुमकां 35 रुपया लिटरान तुमकां पेट्रोल मेळटा म्हणून आनी कित्याक लागून आनी आतांय बी तुमचे कडेन तोच रेट आसा तेच 6,000चे हें आसा तरी सुद्दां तुमी आमकां इतले म्हणटा म्हणजे तुमकां खंय तरी लोकांक चूज करपाचें लोकांक पिळपाचें म्हारगाय इतली तुमी वाडयल्या तें कारण हें सिलिंडराचें नाटक सुद्दां तशेंच केलां तो जितल्या रितीन मेळपाक जाय तितलो आसलेलो तो बरोबर आसलेलो त्या सरकाराच्या वेळार आतां ह्या सरकारान लोकांक फक्त पिशान काडला आनी अंधभक्त चड जाल्या लोक कित्याक रामाच्या नांवान लोकांक पिशे केल्या कोरोना वेळार तुका खबर आसा ताटां वाजोवन मेणवात वाजोवन तेणें त्या वेळारूच लोकांक पळयले कि ये लोग जब भी मैं बोलूँगा उसी तरह इन लोग नाचेंगे तो इन लोगों का अच्छा मजा लेने का और मेरा पुटली है बेग आहे ना वो भर के रखने का अशें तेणें काडला नोटबंदी वेळार सुद्दां तशें केलें व्हडल्या व्हडल्या लोकांचे नोटबंदीच्या वेळार खंय कितें आसा लोकांक त्रास जाला पूण गरीब लोक बाबडे मेले जेंची लग्नां जावंक ना ती बाबडी मेली जेंकां पयशे काडपाक मेळनासले आमकां जाय जाल्यार मनशांक आमकां सादारण लोकांक 25,000 वयर चड घालूंक मेळनासले काडटलो जाल्यार तुका 4,000च काडपाचे असले सगळे नाटक करून लोकांक फक्त अशें पिळपाचें काम ह्या सरकारान केलां आनी आज पेट्रोलाचे 11 दिसां भितर 10 रुपया 15 रुपया 20 रुपया अशें म्हणून कितले पेट्रोल म्हारग केला तांकां खबर आसा लोक लेना ही लेना है लोगों को चलाना ही चलाना है गाडी घेवन भोंवले शिवाय लोक आसचे ना मागीर इतल्यो गाडयो ज्यो आसा त्यो भोंवतले कशे लोक आनी लोकांक कितें आसा भोंवपाक जाय म्हणून ते पेट्रोल येता आतां पळय ट्युरिस्ट सुद्दां हांगा येता बिनदास ते लोक गाडी घेवन सामके भोंवत आसता आमचे लोक आसा थंय आसा हॉस्पिटल म्हणनाका हांगा म्हणनाका थंय म्हणनाका सगळ्या कडेन तांकां पेट्रोल घेवन घेवन गाडी भोंवता आयज डिझलाचो वाड जाल्लो आसा तेजे खातीर म्हारगाय वाडपाची शक्यता आसा दिसता तुका कित्याक म्हारगाय ट्रान्सपोर्ट वाडल्याच म्हारगाय खंय आसा बाजारान गेला तूं बाजारान पळयता न्हू टमाट म्हण कांदो म्हण हो म्हण गरीब लोकांक जाल्यार इतले तुका सांगता नाका णव येता पूण जे आसा पळय न्हू तांकां आतां हांव काल पेट्रोल पंपारूच आसलें ते पेट्रोल पंपवाले भुरगे सांगतात म्हाका की आमकां म्हणटा पगार वाडिना पेट्रोल वाडला हांगासर आमकां कित्याक पगार वाडना पेट्रोल जशें वाडला तशें आमकांय पेट्रोल पगार वाडपाक जाय न्हू आमकां पगार थंयच्या थंयच आसा म्हणटा म्हणजे खंय तरी अशें दुख्ख हें आसा सरकार गरीब लोकांक दुखती रकमे उंगली रक्के दाखयत आसा काडीत आसा सिलिंडराचें नांव हे सगळे वर्ल्डाचे जे
प्रायम मिनिस्टर आहा पळय यांचे सगळ्यांचे नाटक कशें म्हाका दिसता कित्याक आमी खंयसून कसो पयसो काडचो लोकांक वचून हें प्रत्येकान ठरयल्लें आसा आनी हे सगळे बेश्टे बॉम्ब घालून सगळें नाटक करून हे सगळें तमाशो केल्लो आसा अशें आमकां दिसता. आज पळय तुजे कडेन गाडी आसा तुका खंय भायर वचूंक जाय भुरग्याक इस्कॉलान सोडूंक जाय जावं आवयक तुका घेवन हॉस्पिटलान वचूंक जाय जाल्यार तूं लोकांची गाडी आपयना तुजे गाडयेक तुका पेट्रोल घालूंक जाय तुका जाय आनी हे सरकाराक पक्के खबर आसा की हे लोक असे मजबूर आसा लोकांची मजबुरी सरकारा कडेन आसा आनी सरकाराक ते खबर आसा आनी म्हणूनच हे ते अशे फायदो घेता. फायदो मजबुरी लोकांची खबर आसा म्हणून तुका दुखती रख पे उंगली रखना हिंदीन म्हण आहा ती तेका लागून सांगता की गरीब लोकांचे खबर आसा की लोक मजबूर आसा आनी मजबुराचो फायदो हो सरकार उखलता. 2014 पासून आमी पळयता पेट्रोल देंवतले काय सिलिंडराचे पयशे देंवतले काय 3 सिलिंडर देता म्हटलेले ते देंवतले काय ती दिले काय मागीर कितें कमी जातले काय सबसिडीच्या नांवान सगळे वाटोळे घोटाळे काय ना सरकाराचे हे लोकांक त्रास करपाचे आनी आपली पोळी भाजून घेवपाची आसा. लोकांनी हातून चिंतपाक जाय की आमी हांकां फुडें कितें करूंक जाय पळय ते जो तेन्नाचो ड्रम 6,000 मेळटालो आजूय तसोच मेळटा क्रूड हे आहा ते सेम आसा जाल्यार तुमचेच कडेन ते पेट्रोलाचे म्हारग तुमी कितें केले तुमी दाखयले लोकांक कितें युद्ध जाला आनी म्हारग जाला जे शिकलेले आसा तुमचे सारके रिपोर्टर आसा ते धडधडीत सांगतात की अशें आसलें अशें कशें रे अशें म्हणून जे गरीब लोक आसा न्हू आवय म्हारग जाले अशें म्हणटात आनी नाइलाजान जो पयसो वापरूंक जाय ते वापरतात आनी घेतात आनी नाइलाज आसा. गरीब लोकां कडेन आजुनूय लोकां कडेन असले फोन आसा स्मार्ट फोन लोकां कडेन ना पिशांनी लोक काडटात लोकांक आनी लोक हांकां बोलतात अशें सगळें जाल्लें आसा. पेट्रोलाचे परत ही वाड म्हटल्यार म्हारगाय सामके वयर सामकी तेकलेल्या क्रायम ज्या रितीन हांचो वयर तेकला त्याच रितीनी हो कलियूग हेच काबार करतले काय अशें म्हणून दिसूंक लागता. देव बरें.